नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, राज्यांत अपोजिशन एकठांय येता अशें चित्र दिसतालें. तें चित्र आतां कायम आसा काय कितें आजच्या दिसा मेरेन? आमकां जर विचारलें जाल्यार तें चित्र खंय तरी मातशें हालता अशें दिसपाक लागलां. गोवा फॉरवर्डान जेन्ना इजिदोर फर्नांडीसाक काणकोणांत आपल्या पार्टेंत प्रवेश दिलो, थंयच्यान बोवाळ स्टार्ट जालो. रेव्होल्युशनरी गोवन्सान म्हणजे आरजीन ताचेर तीव्र आपल्यो प्रतिक्रिया व्यक्त केल्यो आनी सांगलें की फुटिरांक हो प्रवेश मेळपाक जायना. आमचे जे अलाय आसा तांणी फुटिरांक घेवपाक जायना, कारण आमचो अजेंडाच जो आसा म्हणजे जे एक म्हत्वाचे 4-5 पॉयंट्स आसा. डिफेक्टर्स आनी बाकीचे जे उडयो मारपी आसा तांकां आमी आमच्या पक्षांत स्थान दिवचेंच ना, पूण आमचे जे अलाय आसा तांकां घेवपाक दिवचे ना. कारण पक्षाची एक इमेज जी तयार जाल्या, इतल्या कश्टांतल्यान जी एक आमी इमेज तयार केल्या किंवा पार्टीचें जें एक ऑर्गनायजेशन आमी तयार केलां तें ह्या मुद्द्याचेरच तयार जालां. आनी जर आतां आमी जर तीच चूक करपाक लागले जाल्यार लोक आमकां माफ करचे ना अशें विरेश बोरकारांनी सांगलां, मनोज परबांनी सांगलां आनी तांचे बाकीचे जे कार्यकर्ते जे आपली प्रतिक्रिया व्यक्त करता तेय नेटान हीच गजाल सांगता. आतां हो जर मुद्दो धरलो जाल्यार हातूंत 2 पक्षांच्यो खूब अडचणी जावपाक शकता. एक जावपाक शकता ती काँग्रेसची जातली, कारण काँग्रेसीक त्याच उमेदवारां मदल्यानच खुबदां आपले जे फायनल जे कॅन्डिडेट आसा इलेक्शना खातीर, खास करून 2027 खातीर ते निवडचे पडटले. आनी गोवा फॉरवर्डाची अशी परिस्थिती आसा की तांकां आसा तो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा, पॉलिटिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर, जे लोक आसा तातूंतल्यानच जे कोण बरे आसा तांकां सोदून काडचे पडटले. इजिदोर फर्नांडीस हें ताचें एक बरें उदाहरण. इजिदोर फर्नांडीस हांणी उडयो खूब मारल्या, लोक ताचेर नाराज आसा, लोक म्हणजे गोंयकार, पण काणकोणांत आजूय इजिदोराची मतां आसा अशें सगळेच सांगता. सो ह्या परिस्थितींत गोवा फॉरवर्डान कदाचित विचार केल्लो आसतलो की इजिदोर हो रेडी कॅन्डिडेट, जो आमकां इलेक्शनांत जर आमकां तो सीट मेळटा जाल्यार तो इलेक्शनांत आमकां बरो कॅन्डिडेट जावंक शकता. पण पयल्या दिसाच्यानच ठिणगी उठली. तातूंत जो कितें रिएक्शन येवपाक जाय आशिल्लें तें खूब कडक आयलें. दुसऱ्या दिसा मनोज परब आनी विरेश बोरकार हांणी जॉयंट प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ताचो निशेध केलो आनी तांणी सांगलें की ह्यो असल्यो गोश्टी आमकां चलच्यो ना. आमचे जे सहकारी आसा, सहकारी पक्ष आसा, तांणी अशा लोकांक एंटरटेन करपाक जायना. आमी तांचे कडेन उलयतले आनी ह्या विशयाचेर गोवा फॉरवर्डान आपली भुमिका स्पश्ट करपाक जाय अशी मागणी तांणी त्या वेळार केल्ली. ही जाली एक बाजू. दुसरे वटेन काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांच्या भितर अजुनूय तशें कांय टसल दिसना. जशें रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी गोवा फॉरवर्डा मदीं थोडेशे इजिदोराक लागून जे टसल दिसताले, तशें काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डा मदीं अजुनूय तशे टसलाचे मुद्दे दिसना. पयर जेन्ना कांसावली रेल्वेच्या सगळ्या डबल हाचे ट्रॅकिंगा वयल्यान जो इश्यू जाल्लो, म्हणजे रेल्वेचे जे प्रशासन आसा ते अकस्मात कोणाचे तरी खाजगी प्रॉपर्टीन घुसून थंय जे पळय काम करपाक लागले, ब्रॉड गेज करपाक किंवा ट्रॅक वायडनींग करपा खातीर जे काम चल्लां, थंय काम जेन्ना तांणी सुरू केलें तेन्ना लोकल लोकां कडल्यान रिएक्शन आयलें. तांकां सपोर्ट करपा खातीर काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हे वांगडा ते दिसा थंय झूज दिता आसतना पळोवपाक मेळ्ळें. ही जी युती आसा किंवा हे जे एकठांय रावन एकामेकाक सहकार्य करून फुडें वचपाची एक चित्र दाखयता, निदान तें पळयलें जाल्यार तांच्या भितर सद्या तरी कितें एक खंय तरी एक कॉन्फ्लिक्ट आसा अशें सद्या दिसना. पण रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो हळू ह्या 2 पक्षां पासून हाज्या नैतिकतेच्या किंवा नितिमत्तेच्या मुद्द्या वयल्यान पयस वता काय कितें अशें मात्र दिसपाक लागलां. गोवा फॉरवर्डान आयज मेरेन ताचेर तशें रिएक्शन दिवना, म्हणजे कडक रिएक्शन ना. पण विजय सरदेसाय हाणें कांय मुद्दे स्पश्ट केले. तांणी सांगलां, एक म्हणजे इजिदोराक जो घेतला तो झडपी खातीर आमी घेवना, हो पयलो मुद्दो. दुसरो मुद्दो ताणें सांगला की आमी अजुनूय तशें कांय ठरोवना. आमच्या तिनूय पक्षां मदीं तश्यो ऑफिशियल मिटिंगो तश्यो कांय जायना. आमी अजून मतदारसंघाची वांटणी करूं ना.
आमी ओगी वचपाक शकना. काँग्रेस किंवा बाकीचे जी पार्टी आसा, जेन्ना तिगूय जाण आमी एकठांय बसतले आनी जेन्ना एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आमी चेकआउट करतले आनी कॅन्डिडेट ठरयतले, तेन्ना हे सगळे विशय येतले. सो फार आमी काय राजकीय आमचें जें काम चल्लां तें आमी थांबोवपाक शकना. सो आमकां आमचें काम फुडें व्हरचेंच पडटलें आनी आमी तें व्हरतले, हें विजय सरदेसायन स्पश्ट केलां. सो हे सगळे जर कॉन्ट्रडिक्शनां पळयलीं जाल्यार खास करून जे कॉमन मुद्दे आसा आनी बेजीक मुद्दे ताचे वयल्यान तांच्या भितर एक संगता किंवा तांच्या भितर जे कॉमन जे हे येवपाक जाय, एकमत, तें येतलें काय कितें, काय ही युती अशीच एक उदकान जशें गटांगळे खाता बुडटा आसतना तशेंच उरतली परिस्थिती काय कितें, अशें आतां दिसपाक लागलां. विरेश बोरकार आनी मनोज परब पयर दिल्ली गेल्या. तांणी विमानांतलो आपलो फोटोय शेअर केल्लो. आतां दिल्ली वचप हें आजच्या घडयेक, आनी तोय बी खास करून राजकीय मनीस, राजकीय एखाद्या पक्षाचे लोक, आनी जेन्ना अशी परिस्थिती गोंयची सारकी आसता तेन्ना दिल्ली वचप, हाचे वयल्यान खूब स्पेक्युलेशनां जाल्या आनी जावंकूय शकता आनी वाडपाक शकता. अशा खातीर की रेव्होल्युशनरी गोवन्स हाचें दिल्लीत तशें पॉलिटिकली कांय काम ना, म्हणजे पॉलिटिकल काम तशें दिल्लीत ना. जें कितें आसा तें हांगा आसा. सो फार काँग्रेस किंवा गोवा फॉरवर्ड हांच्या भितर जर समजा फाल्यां कितें उलोवणी करपाची सुद्दां जाली जाल्यार माणिकराव ठाकरे हे सतत गोंयांत येत आसता, काँग्रेसचे हांगचे प्रभारी, आनी मनोज परब किंवा विजय सरदेसाय हे तर हांगचेच आसा. हे तिगूय मेळून कांय गोश्टी हे सॉर्ट आउट करपाक शकता. पूण ते दिल्ली कित्याक गेले अशे खुबशे जाण आतां प्रश्न विचारपाक लागले. आनी कितें अंडर करंट्स आसा काय कितें ह्या सगळ्याका, आनी ताका वेगळी शेड आसा काय कितें, असो प्रश्न आतां प्रत्येक जाण विचारपाक लागला. विरेश बोरकारान म्हणलां की दिल्ली वचप हें तशें कांय अयोग्य कांय ना भितर, आमी खंयी वचूंक शकता, आमी दिल्ली वचपाक शकता. बरोबर आसा, पण दिल्ली आतांचे ह्या दिसांनी ह्या पार्श्वभुमीचेर दिल्ली वचप हें तशें नॉर्मल अशें मानलें वचना, हें तितलें खरें. आतां जेन्ना ह्यो गजाली आतां फुडें वचत रावतल्यो, कारण झडपीचें इलेक्शन आसा आतां फुडें ड्यू आसा. उपरांत आमी जशें सांगलां की 2027चें इलेक्शन हें अपोजिशना खातीर खूब म्हत्वाचें आसा. अपोजिशन समजा जर एकठांय आयले आनी एकठांय रावन जर तांणी इलेक्शन फायट केलें जाल्यार तांचे प्रॉस्पेक्ट आनी स्ट्रॉंग आसतले. पूण ते सिंगली जर गेले, फाल्यां गोवा फॉरवर्ड हो सिंगल गेलो किंवा रेव्होल्युशनरी गोवन्स हे सिंगल गेले आनी काँग्रेस सिंगल गेले जाल्यार मात सगळे परिस्थिती कठीण आसा. मुळांतच काही विशयां वयल्यान आतां खास करून रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जे मुद्दे हांगा घेतल्या तांच्या पार्टीच्या हाज्या खातीर, भवितव्या खातीर किंवा पार्टी स्ट्रॉंग करपा खातीर, तातूंत एक आसा तो बिगर गोमंतकी म्हणजे मायग्रंट्साचो विशय हो तांणी स्ट्रॉंगली घेतला. आतां हो विशय काँग्रेसीक कॉन्ट्रडिक्शन जावपाक शकता काँग्रेसी खातीर, कारण काँग्रेस हो राष्ट्रीय पक्ष, भायले भितरले हाचेर जर ते फोकस करपाक लागले जाल्यार तांकां पॉलिटिकली किंवा तांकां पोलिंग हातून म्हणजे वोट हातून तांकां ताचो फटको बसपाक शकता. हाची जाणीव तांकां आतां परत जावपाक लागल्या. जर आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर गेले जाल्यार आमचे प्रॉस्पेक्ट म्हणजे खास करून गोंयांत जे भायले आसा मतदार, भायल्या राज्यांतल्यान आयले आनी हांगा जे मतदार जाल्या ते आमकां भायर मारतले काय कितें असो एक भंय आतां काँग्रेसीच्या मनांत निर्माण जाला. आमी जेन्ना खाजगीन उलयता तेन्ना हो भंय कांय जाण उलोवन दाखयता. रेव्होल्युशनरी गोवन्साक ताची कांय पर्वा ना, कारण ताणें त्याच मुद्द्या वयल्यान त्याच विशया वयल्यान ताणें आपले पक्षाची बांदणी केल्या. दुसरे वाटेन गोवा फॉरवर्ड विजय सरदेसायची पार्टी, जे जाग्यार विजय सरदेसायचे मतदारसंघ आसा म्हणजे फातोर्डा, ताका जोडून आसा मडगांव, हांगा चडशे कॉस्मोपॉलिटीन सगळें वातावरण आसा, चडशे भायले वोटर आसा, खुबशे जाण स्थायीक जाल्या फातोर्डा आनी मडगांवांत. हे लोकांनी जर ह्या दोनी पक्षां पासून म्हणजे काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांचे पासून जर फारकत घेतली, ते पयस गेले जाल्यार फाल्यां कितें असो प्रश्न दोनी पक्षांक हो कमी अदीक प्रमाणांत पडला.
गोवा फॉरवर्ड म्हणटा आमकां त्या मताची गरज ना. आतां एक मुद्दो म्हणून किंवा एक आपले धोरण म्हणून घेवन वचपाक तें बरें आसा, पूण एक्च्युअली पोलिंगांत म्हणजे जे मतदान आसा तातूंत हे मुद्दे परवडटले काय कितें असो एक प्रश्न आतां दोनी पक्ष करपाक लागल्या. रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर गेल्यार ओपोजिशन एकठांय येतलें अशें सगळें हें बरोबर आसा, पूण जर ते मुद्देच जर मुळात फुडें वता आसतना जर त्रासदायक जाता जाल्यार फुडें कितें असो प्रश्न ह्या गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसी मुखार आसा. आनी त्या हाजे वयल्यान तांचे भितर एक तरेची न सांगता आनी न उलयता एक तरेची एक वातावरणूय आसा. काँग्रेसीचो फक्त जर विचार केलो जाल्यार काँग्रेसीक तशे रेव्होल्युशनरी गोवन्साची कांय धोरणां ही सामकी परवडचें ना अशी ना, तशी गोवा फॉरवर्डाकूय ती परवडचें ना अशी ना, पूण जर ठाम भुमिका रेव्होल्युशनरी गोवन्सान घेतली कांय मुद्द्यां वयल्यान, आतां जसो इजिदोराचो मुद्दो घेतला तर त्या मुद्द्या वयल्यान तिनाय भितर थोडेशें कन्फ्युजन आनी थोडेशें तांच्या भितर एक तेड निर्माण जावपाची शक्यता आसा. युतीच्या दृश्टीन गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस हांच्या भितर एक तरेचें अंडरस्टँडींग हळू आतां जावपाक लागलां. रेव्होल्युशनरी गोवन्स त्या सगळ्या हातूंत खंय आसा हें पळोवचें पडटलें. पूण ह्या दोन पार्ट्यांचो जर विचार केलो जाल्यार फक्त काँग्रेसीचो काल मिटींग जाल्या माणिकराव ठाकरे बरोबर, अमित पाटकर आनी तांचे बाकीचे सहकारी हे हांच्या बरोबर काल ठाकरे बरोबर तांची मिटींग जाल्ली. आनी तातूंत अमित पाटकरान एक गजाल क्लियर केल्या की आमी फुटिरांक घेवचे ना परत म्हणून. अर्थात काँग्रेसीक को स्टँड घेतल्या शिवाय आनी गत्यंतर ना, कारण फुटिरांनी सगळ्यांत चड जर डॅमेज कोणाक केल्या आतां मेरेन जाल्यार ती काँग्रेसीकच केल्या. प्रत्येक वेळार जेन्ना फुटून गेले जे लोक विसाच्या आसपास निवडून आयिल्ले तातूंतले मोठ्या संख्येन आज तांचे कडेन फक्त सांगपाक इतलेच तीग जाण उरल्या, बाकीचे सगळे सोडून गेल्या. सो अशा परिस्थितींत काँग्रेसीक खंय तरी एक ठाम आपली भुमिका घेवची पडटली. तर ती जर ते भुमिका घेना जाल्यार लोकूय तांचेर आतां विश्वास दवरूचे ना. सो थंय काँग्रेस आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांच्यात कितें हें येवपाचें कारण ना, म्हणजे खंय तरी कॉन्ट्रडिक्शन येवपाचें कारण ना. पण गोवा फॉरवर्डान थेट इजिदोरा घेतल्या कारणान आतां ह्या दोनी पक्षांची तशी गोची जाल्या. आतां विजय सरदेसायची ते समजूत कशी काडटले किंवा ह्या मुद्द्या वयल्यान तेंचें एकमत कशें जातलें, म्हणजे जर समजा कितें एक मदलो मार्ग काडून अंडरस्टँडींग ते करूंक सोदता जाल्यार ते कशें करतले हो सुद्दां आतां एक मुद्दो आसतलो तिनूय पक्षांच्या मुखार. पूण एकूण जर परिस्थिती पळयली जाल्यार तो जो टायम वता ह्या सगळ्या हातूंत, म्हणजे एक्शन जितल्यो फास्ट जाता तितल्यो तिनूय पक्षांक तशें बरें आसा, पूण हे पक्ष तशे शांत म्हणजे थोडेशे संत वचपाक लागल्या. तातूंत चड करून रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जी भुमिका घेतली आनी थोडेशे एक सायडीक रावपाचो जो तांणी थोडोसो टेम्पररी काय आसना जो तांचो यत्न आसा ताका लागून हे दोनी पक्षांचेर प्रेशर हळूहळू वाडपाक लागला. आनी अशा परिस्थितींत हे पक्ष आपली ध्येय धोरणां घेवन आतां फुडें वता आसतनाय दिसता. ताका बरें जर उदाहरण हें कांसावलीचें, जशें हांवें आतां सांगलां की रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाचो विशयाक थंय विरोध करपा खातीर दोगूय वांगडाच आशिल्ले. सो अशे मुद्दे जायत रावतले. पूण एक प्रश्न शेवटी उरता लोकांच्या मनांत की अपोजिशन एकठांय येतलें काय कितें, अपोजिशनाची युनिटी इलेक्शन मेरेन टिकतली काय कितें, आनी जर मुद्दे आसा कॉन्ट्रडिक्ट करपी जाल्यार ते सॉर्ट आवट कशें जातले हो तातूंतलो म्हत्वाचो विशय आसा आनी मुद्दो आसा. ताचें उत्तर हे पक्ष आनी ताचे नेते दिवपाक शकतले येवपी काळांत. जो काळ आतां आमी लागीं पावला, येवपी काळांत त्या सगळ्याची उत्तरां आमकां मेळटलींच. ती कशी मेळटा ताची आमी वाट पळोवया. आमी हांगा थारता. आमी व्यक्त केल्लीं मतां किंवा आमी सांगिल्ले विशय जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचे चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच युती संदर्भांत ह्या तिनूय पक्षांच्या युती संदर्भांत किंवा ते एकठांय येवपा संदर्भांत तुमची जी कितें मतां आसा ती तुमी कमेंट बॉक्सांत जरूर नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतले
आनी आमचे जे फुडें येवपी एपिसोड आसा तातूंत त्या मतांचोय वापर करतले.